ये गीतामी नावाड़ियामी आम चसुम्या वंदंता का भक्ति नामी हर्षियामी आम चराया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमे जेसू ख्रिस्तची कृपा देवा सोमो आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. जेसू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना आणि भयणीनो आयची देवस्तुती आमकां सुम्याच्या जीवनपणांत आमी आसतना आमकां सुमी एक रूस दिता आमच्या जिविताक रूस दिता आमच्या जिवितांत कश्टां आणवरा वेळार जेजू आमचे संगी सदांच रावता आनी हर एकल्याक विविध रुपांनी तो भेटता म्हणले आयची देवस्तुती आमकां जागयता आनी आमच्या जिविताक एका रितीचो अर्थ दिवंक शकता. तर पास्काच्या काळार आमी आसतना आमचे जिवीत ताका आमी समर्पण दिव्या आनी तेन्ना तो आमकां भेटतलो आनी आमचे जिवीत नंदन समाधानाचे जिवीत जावन बदलतले. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमच्या सोम्याक आमी भेटोवंक आनी तो सुजेसू आमकां आदार आनी कृपा दिवन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया. पावते परी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकाची दूख आमी धरया. हांव पातकी सर्पदेवा देवा आणि तुमका भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मना चितून तोडां सारून वायट आदरून आनी बरे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवान सदांच अहंकार मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमका भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्पोद्वेदार देव आमची काकुळ करू आणि आमची पातकां बघसून आमकां सस्नाच्या जिवितात पावो. आमेन. सोमिया काकलू कर सोमिया काकलू कर क्रिस्ता काकलू कर क्रिस्ता काकलूत कर सोमिया काकलूत कर सोमिया काकलूत कर महिमा देवा को सर्गी आणि शांतीताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या तर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकरता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोम्या देवा देवाचे शेणये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकलूत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून गे कित्याक पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा समस्तांच्या बापा
देश देश वेगवेगळ्या लोकांक एकाच ताळ्यान तुका बाप म्हणून आनी एकाच काळसान तुजो मोग करूंक तुवें फावंक केलें। पवित्र स्नानाच्या सरींत नव्यान जल्मवन आमी सगळीं तुजी भुरगीं जावंक पावल्या। देखून मनान तो स्थिर बाबार्थ सांबाळून आनी आमच्या करण्यांनी तीस भुरग्यांक भक्ती दाखोवन सदांच आमकां एकवटान जियेशें कर। आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सव्यांनी पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवर चलयता सासनाच्या सासना। आमेन। धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वासाप बरो जाल्लो तो तोंटो पेद्रूची आनी जुवांची वाट सोडिना जालो। तितल्यार लोक सकड विस्मीत जावन सल्मांच्या मंटपांत धांवून येवंक सुरू जालो। ते पळोवन पेद्रू लोकां लागीं म्हणा लागलो, इज्रायलाच्या मनशानो तुमी हाचे विशीं कित्याक अजाप जातात वा कित्याक तुमी आमचे दोळो लावनूच आसात? आमी आमचे काश्या पदवेन वा भक्तीपणान ह्या मनशाक सोलों केलां गाय कितें? अब्रामाच्या इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान आमच्या पुर्वजांच्या देवान जेजूक आपल्या सेवकाक महिमेवंत केलो। तुमी ताका पराधीन केलो आनी पिलाता हुजी ताका तुमी नाकारलो। पिलातान ताका सोडचो म्हणून निश्चय केल्ल्या वेळार भगिवंत आनी नितिवंत जावन आसलेल्या ताका तुमी नाकारलो। एक गुन्हेगाराक तुमकां सोडून दिजे म्हण तुमी मागलें आनी जिवीताच्या कर्ताक तुमी जिवेशी मारलो। तरी देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो। हाका आमीच साक्ष। ताणें जेजूच्या नांवाचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं तुमी आतां देखतात आनी वळखतात त्या मनशाक बोळ मेळ्ळें आनी ताचेर ताणें दवरलेल्या भावार्थान ताका संपूर्ण भलायकी पाटी मेळ्ळी म्हूण तुमी सकड पळयतात। तरी भावानो जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेनारपणान केलां म्हूण हांव जाणा, पूण देवान आपल्या क्रिस्तान कश्ट सोसूंक जाय म्हूण समेस्त प्रवाद्या मुखांत्र आदींच सांगून दिलां तें हे परिसिद्धी केलें। तुमी तर देवा थंय पाटी पडटा, तुमची पदकां पुसून वेचे खातीर जिनी बदला, तवळ सर्वेस परतान तुमकां बुजवणेचो काळ येतलो आनी येदोळूच तुमचे खातीर नेमलेल्या क्रिस्ताक जेजूक तुमकां तो धरतलो। देवान आपल्या भागिवंत प्रवाद्या मोहिपांत सांगून दिल्ले प्रमाणे सर संगती नव्यान रस्सो काळ येसर जेजू सर्गार आसूंक जाय कित्याक मोइजेन सांगलां, म्हाका ताणें नेमलेले बरी तुमच्या भावा मदलो एक प्रवादी सर्वेस्पो देव तुमचे खातीर उबजयतलो। तो सांगतलो ते हर एक संगतीक तुमी खाण दिजे आनी जो कोण त्या प्रवाद्याक आयकना ताका देवाचे परचे मदलो भायर उडयजे। खरेंच सामुएल दर्या प्रवाचान केल्ले सर प्रवादी ह्या दिसा विशांत पयलेच परगट उलयल्यात। तुमीच त्या प्रवाद्यांची भुरगीं आनी देवान तुमच्या पुर्वजा लागीं केल्ल्या सोल्ल्याचे हक्कदार, कित्याक अब्रामाक ताणें म्हणलें तुज्या संतती थंय संवसारांतल्यो सोर कुळयो आशिर्वाद जोडतल्यो। देखून तुमचे मदल्या हर एकल्यान आपले खोटेपण सांडून देवा थंय परतोवचे खातीर तुमकां आशिर्वाद दिवच्याक देवान आपल्या पुताक मेल्ल्यांतलो उठोवन तुमचे सशीन पयलो धाडला। देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार। श्लोक सर्वेस्वर आमच्या देवा कितले वर्ते नांव तें तुजे आख्या पृथ्वीचेर। सर्वेस्परा आमच्या देवा कितलें वर्ते नांव तें तुजे आख्ये पृथ्वीचेर। सर्वेस्परा आमच्या देवा कितलें वर्ते नांव तें तुजे आख्या पृथ्वीचेर। मनीस कोण तुवें ताचो उगडास करच्याक, विनाशी मनीस कितें तुवें ताची पर्वा करच्याक।
सर्वेस्परा आमचा देवा कितले वरते नाव ते तुजे अखे प्रीतमेचेर तरी देव दुता उपरांत दुसरे स्थान तुवें ताका दिलाई वड महिमेन आनी वैभवान तुवें ताका नेटयलाई तुज्या हातांच्या रस्तांचेर ताका अधिकारी नेमलाई आनी रस्तलो संवसार ताच्या पायंतळा दवरलाई सर्वेस्परा आमच्या देवा कितले वर्थे नाव ते तुजे आखे प्रितमेचेर गोरु वस्त्रां आनी रानवट सौजां अंतराळाची सुकणी आनी उदकांतली मासली सागोराच्या गुंडायेंत हेने तेने धांवतात त्यो जिवीले गोनो सगळेंच ताचे अधीन तुवें केलाय सर्वेस्परा आमच्या देवा कितले वर्थे नाव ते तुजे आख्या प्रितमेचेर उद्गार हालेलुया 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 क्रिस्ताक जय जय दीस वो आयसो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्लास तर आमी भोगया क्रिस्ताक जय जय हालेलुया क्रिस्ताक जय जय हालेलुया क्रिस्ताक जय जय हालेलुया क्रिस्ताक जय जय सर्वेस्पोर तुमचे सोबे असो लुका परमाने जिसु क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसोम्या त्यावेळी एमस्तान पाटी आयलेल्या शिसांनी तवळ वाटेर आपणा घडिल्ल्या संगती विशांत आणि उंडो मोडताना आपणे ताची वळख कशी धरली ह्या विशांत तांकां सांगूंक सुरू केले असे उलयता आसतना जेजू तांचे मदेगात येवन उबो रावलो आणि समाधान तुमकां म्हणालो ते सगळेच घाबरले आणि आपूण एक मेल्ले देखता काय म्हणून चिंतून ते आकांतले पूण तो तांकां सांगूंक लागलो तुम्ही कित्याक घाबरल्यात तुमचे मतींत तुम्ही दुबावतात कित्याक पळया म्हजे हात आणि म्हजे पांय हांव सुतो म्हाका हात लावून पळया म्हाका आसा तशें मेल्ल्याक मांस हाडां आसात अशें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी पांय दाखयले ते इतले संतोश आनी विस्मीत पावले संगत सत्मानूंक आनी की ते दुबावतले देखून जेसून तांचे लागीं म्हळें हांगा तुमचे लागीं कांय पुनी खावंक आसा तांणी ताका इंगल्यार भाजिल्ले मासलेसो एक कुडको दिलो ताणें तो घेवन तांचे मुखार स केलो उपरांत जेजू तांकां सांगूंक लागलो यस त्यो संगती तुमचे संगता आसल्या वेळार हांवें तुमकां सांगल्ल्यो मयजेच्या नियमशास्त्रांत प्रावादीच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी म्हजे विशांत कितें बरोवन आसा तें सर घडोवन येवंक जाय उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समजा सारकें तांच्या मतीक ताणें उसवाड दिलो आनी म्हळें अशें पयलेंच बरोवन आसा क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा ताच्या नांवान जिनी बदलपाचो आनी पातक्याच्या बक्षांचो संदेश जेरुसलेमांत हांवन सुरू करून सर परसांक परगट करूंक जाय तुमीच ह्या संगतीक साक्ष देवाचें उतर हे वाकानी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या पावनांनी भयणीन पोरण्या तेस्तमेंतांत आमकां मान्नाचें घडीत कळीत आसा इज्रायल परसा इजिप्ताच्या गांवांतान पाटी येत आसतना तांकां भूक लागल्या वेळार देवान सर्गीत जावन तांकां मान्ना खावंक दिलें आनी हें मान्ना केल्लें सर्व जावं पुरो भुरगीं जावं पुरो वडा युवक युवती आनी हितर जाणांक विविध मनशाक विविध रितीन ताची रूस मेळ्ळी भुरग्यांक ते दुदा भाशेन जाले जाल्यार वडांक ते एक मोवांबरी जावंक पावले आनी थोड्यांक ते एका रितीचे घटवस्तू आनी थोड्यांक मोव आनी गॉड वा मोव आनी दुदा भाशेन तांकां खावंक मेळ्ळें आनी रूस विविध जावन आसले पास्काच्या पेस्तांत आज म्हणसर आमकां विविध वासपा मुखांत
पानसानक जेजू दिश्टी पडिल्ल्या आमकां पळोवंक मेळटा. ह्या पानसानाकी जेजून ताची रूस विविध रितीन दिल्ली. कित्याक जेजू जावंक पावलो मान्ना तांचो रूस दिवचो तेसलो मान्ना जावंक पावता. पयले व्यक्ती आमकां पळोवंक गेल्या पास्काच्या दिसा मरी मग्दलेनाक तो दिश्टीक पडटा. सुवार्थेंत आमकां वाचूंक मेळटा मरी मग्दलेनाक जेजू सात दिवसार तिचें तावण तावंडायलें. तिच्या जिवितांत निराशी आसली. तिचे जिवितांत एका रितीची भेंभिरांत आसले. आनी ते जेजू तिका समाधान दिवंक शकता. तिच्या जिविताक तो मान्ना जावंक पावता आनी कुडीक सवकासाय दिवंक शकता. आनी अशें एका रितीचें समाधानाची रूस तिका दिवंक शकता. दुसरें जावन आसा आमकां थंयसर पळोवंक मेळटा तेका स्त्रियांक मरी मग्दलेनाक मरी जाकोबाची आवय आनी सालोमीक जेजू दिश्टीक पडटा. आनी तांच्या जिवितांत आसले ते बे आनी संतोश सांगाता. कित्याक रितो फोंडू तांणी पळयतात आनी अशें तांचे ते आसले ते बे पयस करता जेजूच्या भेटे वरवीं. आनी थंयसर संतोश समाधान तांकां फावो करता. अशें तांच्या जिवितांक थंयसर जेजू रूस दिवंक शकता. तिसरेंच आमकां पळोवंक मेळटा पेद्रुकू जेजू दिश्टी पडटा. सुवार्थेनी आमकां जेजू विशयांत आनी पेद्रुकू दिश्टी पडिल्ल्या विशयांत आमकां पळोवंक मेळना. तरी सांत पावलाचे विशयांत म्हणटा शिसा पैकी पयले भेटिल्लो जेजू पेद्रुकू म्हणटा. आनी पेद्रुकू थंयसर एका रितीचे भरवशाची उतरां तो दिता. आनी थंय तावन आपणाचें मिसांव मुंदर सवरूंक तो जाता. आनी अशें कालच्या आनी परच्या दिसांनी आमकां पळोवंक मेळटा पेद्रुच्या शिकोवणे मरिफात थंयसर जायतो लोक जेजू जशी पाटी येता आनी पातकी जिवीत बदलता आनी नवी जिवीत आदारला. आनी थंयसर जेजू रूस दिवंक पावता बोक्सानाच्या स्पिरिताचो. म्हणजे पेद्रू जेजूच्या जिवितांत थंयसर इन्कार केल्लो जावन आसा ताका नेगार केल्लो व्यक्ती जावन आसा. जेजूचो खरो बक्षानाचो स्पिरित तो घेता आनी असलो रूस घेवन तो शुभवार्ता प्रगट करता आनी जेजू सरशी दुसऱ्यांक आपोवन हाडता. आनी चवथे कालच्या दिसा आमी वाचले एमाऊसाच्या वाटेर दोगांशी सांग तो दिश्टीक पडटा. परत तेच शीस आयच्या दिसा आमकां आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत हेर शिसांक वचून कबार कळीत करता जेजू आपणाक मेळ्ळा. आनी थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा सगळेच संपले म्हूण चिंतिल्ले एमाऊसाचे ते दोग शीस आपणाच्या जिवितांत बरोबसो सांडिल्ल्यांक जेजू थंयसर येवकरिस्ताच्या उंडव मरता आसतना आपणाची वळख दिता. आनी थंयसर येवकरिस्ताचो रूस तांच्या जिवितांत दिता. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो जेजूक विविध मनशांक विविध रितीन तो दिश्टीक पडटा. आनी आयच्या वाचपांत आमकां थंयसर पळोवंक मेळटा धा जन शिसांक तो दिश्टीक पडटा. थंयसर तांच्या जिवितांत ना समाधान आसले अशांती आसले. आनी थंयसर जेजू तांचे मदेगात येता आनी थंयसर समाधान तुमकां म्हणटा. तांच्या जिवितांत सगळेच संपले म्हूण तांणी चिंतिल्ले सगळेच विसरून गेल्ले जेजू आपणा संगी ना म्हणलें चिंताप तांचे थंय उपसरले. आनी ह्याच दिशेन जेजू तांकां दिश्टीक पडटा आनी जेजू तांचे बराबर रावता तांचे सांगातास रावता. आपुणूच तांचे सांगाता येदोळो आसुल्लो तसो जेजू आनी मुखारी आसतलो म्हणलो बरोबसो तांकां तो दिता. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो पांच व्यक्तीक पांच रितीन जेजू दिश्टीक पडिल्लो आनी पांच तरांचो रूस दिवंक शकलो जाल्यार आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत तो रूस दिवंक शकता. आमच्या जिवितांत तो रूस दिवंक शकतलो विविध मनशां मुखांतर जेजूक आमी भेटता आसतना विविध व्यक्ती मुखांतर आमी जेजूची भेट करता आसतना आमकां जेजू आमच्या जिविताक अर्थ दिवंक वा रूस दिवंक शकतलो. ह्या प्रस्तुत स्थितींत आमकां रूस दिवंक जाय एका वक्ता रुपांत. जायत्या लोकांक पिडा शिडा घुवन केल्लो तो जेजू आमच्या जिवितांती वखद जावंक जाय. वखद म्हणलें ते रूस आमच्या जिवितांक दिवंक जाय. प्रत्येक जावन कोरोना पिडे वरवीं कश्ट जाल्या लोकांक तसो पुनर्जीवन जाल्लो जेजू एका रितीचो नवो पुरवसो दिवचो नवो दिशा दिवचो जेजू जावन बदलोवंक जाय. तर त्या जेजूक तांणी भेटोवंक जाय. तर आमी मागी आमचे मागणे जावन दी
पुनर्जीवन जाऊन विविध मनशाक भेटल्लो जेजू आमकांय भेटोवन दी. आमच्या जिवितांत आसले सर कश्ट निराशपण तो पयस करून दी आनी आमच्या जिविताक नवी रूस दिवक तो सकोवन दी आनी आमच्या पिडेक तो वखद दिव दी म्हणून आमी मागया. आमेन. सर्वस बापा नायल्या काणीक जावं तुका ल्हान ती काणीक पूण स्विकार कर बापा ओपून दिता हांव दीन वाशी काळ जावं तुका गाल बेसांव तूं तांचेर येता रोका येन काणगे काणी कामची बापा मोगाच्या किरकोळ तरी भेटयता वोडा नंदक तुज्या येन काणगे काणी कामची बापा मोगाच्या किरकोळ तरी भेटयता वोडा नंदक तुज्या सर्वस बापा नायल्या काणीक जावं तुका ल्हान ती काणीक पूण स्विकार कर बापा ओपून दिता दीन वाशी काळ जावं तुका गाल बेसांव तूं तांचेर ये म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सरपत वेदार देवा बापाक मानतात असले जाव म्हण मागात. हे तुमच्या आतांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या नाक्या पवित्रतेच्या आदावाक सर्वेस्पर म्हणून घेऊ. मोगाच्या बापा हे पास्क परबे समयेर पवित्रस्नाना नव्यान जल्मल्ल्यांक तांचे पासत उपकारी काळजान हे बलिदान तुका समर्पिता तेंतू दयाळायन मानून घे आनी तुका विश्वासी रावो आमा समेस्तांक तुजो आधार दी जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया बरबे आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमचे काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्वरा ते उबारता सर्वेस्वरा आमच्या देवाक दीन बसूया वय अशामी करूंक फावो सर्वेस्वरा पवित्र बापा सरकाळी आमी तुका वाकनूंक फावो व काय दोनी दिसो आनी आमच्या फायद्यासो पूण अधिक करून या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाकणी वरत्या दाबाजान आमी कची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली तोच तो दुलोप दिरा प्रादिमेंड्रो संसाराचे पाप काडता तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगलो संसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखा पवी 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 दरबारासो सर्वेस पोर्तू सर्गानी संसार बोरला तुझा वैभवान ओं सर्गी तुकाचे सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय सर्वेश्वरा जे नावी येता का जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय बाबा करोस तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रात्म्याक तडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्याची सो क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सुसोंक वेच्या आदी
ताने बुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोतू समर्पणची तेस परी जवान सतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी चासणी कराराचें रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशा पसोत तें बरवतले हे म्हज्या उगडासाक करात भवर्त सुगट परगटूया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनर्जीवन पोन आमी परगटता तुझा येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेक्ता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जी बंदपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सुरवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका हातीन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्ताक पवित्रत्मेर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पिटर पावलो आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यासकी वर्ग बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपण असो बुरबसो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबीनची काकुळत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखा मळ पळयंक फावो कर आमा समेस्तांची दाय कर म्हूण आमी मागता आमकार मुरये देवाचे मये संगाती भगवंत सुसे तिसपती भगवंत दमदुता भगवंत फ्रांसीस सावेरा आनी सरुकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्ता बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरपी त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्व वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नाम पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गां सदा तशी संसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेले आम बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गीचे बागणी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्त जेणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक जोडगी पदवी आनी महिमा तुजे सस्नाच्या सस्नाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवर चलयताय सासनाच्या सासनाक आमीन सुम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो माया मग सुगुर तुजावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळ तुकर
देवाचे शिळिये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर, देवाचे शिळिये संसाराचे पाप करतले आमका शांति दी। ही देवाची शिळी संसाराची पाप करता ती, या शिळयेच्या जीवनाक आपयल्यान ती सर्व सुभागी। सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली। क्रिस्ताची कूडन जगात म्हाका सस्ताच्या जिविताक सांबाळ। आत्मी कुंभकाराचें विधान म्हणटा आसतना आत्मीक रितीन आमी ताका स्विकार करया। मोगळा जेजू, तुमकां पवित्र साक्रामेंतांत करोसो हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां। हांव सर्वस्तू प्रासड तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशयता। जेजू, ह्या घडये तुका आमी पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक आसा ते तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये। तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटे जाता। जेजू, तुजे तावन केदीकच आमी वेगळा सार जावं म्हाका सोडिनाका। आमेन। कोरोना पिडे वरवीं कश्टतल्या पासत मागणी सर पदवेदार आनी काकुळतीच्या देवा, तूं सगळ्यांनी सर रचनाक तुजो मोग दाखयताय। संसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक। पिडा बेगीन ना कर, पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गुण कर। सद्वा उपरांत आसा त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीन वखद सोदून काडिशें जावं। सरकारान आनी भलायकी आशुतांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जगती मेटां काडिशें तांचे खातीर आमी करता ही मागणी दुदायेन आयक। क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवे। आमेन। आमी मावून रव्या। कोरोना पिडेंत कश्टतले पासत आमी मागया। प्रार्थुया। सर्वेश्वरा आमच्या बापा, आमची सोडवण सांब्रामून आमी तुका गोवा मुंडो आनी दाकां वायन भेटयल्या आनी तुवें परतून आमकां तिनस देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय। ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या घरसांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां शाबीत पावय। हे आमचे मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी। आमीन। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा आपला आशिर्वाद तुमचेर घालूं। आमीन। वसून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता। आलेलुया आलेलुया। देवाचे व्हड उपकार। आलेलुया आलेलुया। लेलुया आलेलुया। क्रिस्मोनांतलो जीवन जाला आनी के दीस मोरासोना। पासकांचे ते सकाळी शिळा लोटल्या त्या वेळी अंक दुस्पाटलो सूर्य उदेलो। जेजू पुनर्जीवन जालो
संसार प्रकाशपंक्लो अल्लेलुया अल्लेलुया कृष्णो नांतलो जीवन जाला आनी के दिसो रसोना दासोवें अंकार मरी आशीर्वादी आमका भगवान फ्रांसिस सवेरा बची पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नवे